Psalm chapter 80 verse 7. दळबऱ्याच्या सेरेस्पर आमकां परतून वयर काड. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचे फांकोनी आनी आमकां सडवण लाभतेली. Psalm chapter 85 verse 7. तुजो विश्वासी मोग आमकां दाखय सेरेस्परा आनी तुजी सोडवण आमकां लाभय. Psalm chapter 142 verse 7. बंद कडेंतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस मुजे भोवती एकठांय जातात, कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयलाय. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काश्याची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गोपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय.